काम बंद जावपा जाय हो बंधारा थंयचो वचपा जाय हे निवेदन सरकार बंधार बांदतो जाल्यार म्हाका दिसता आमगे आज कोणी गव्हर्मेंटाक एक प्रोजेक्ट हाडटलो जाल्यार ते बाबा आतां हो बंधारा निरबा बांदता सायडीचे कोण आतां पयलीं सगळें सर्वे करपा जाय आसलें बाबा खंय हें उदक फुगोवन खंय पावतलें तें कांयच ना हो बंधार नाका हो बंधारे आमगे सगळें आमी पयलीं मिटींग घेतली आमगे निरबाका लोक गेल्ले आनी हेजे पयलीं बी आमी हेजे पयलीं पुलासुरा जावपा आसलो पळय तेन्ना आमचे लोक गेल्ले आमी सांगले आमी तेणी मिटींग घेतली तेन्ना तेणी विरोध दाखयल्लो आमचे गौरेश बाबान आमचे सगळे गौरेश बाबा गेले तेन्ना आमचे गौरेश बाबा सगळे दाखयल्ले उदक खंय पावता हें भरतें उदक खंय पावता आमची फाट केली आहा हें फाट फाटाचे फाट लेवलाचे आमचें उदक पावता आनी तें तर बंधारे घालता आमचे ते फाटी सगळी वचपाक न्ही मेन म्हळ्यार सबमिशन दवरलें आहा आमचे पळय कावन्सिलर मेळ्ळ्या कावन्सिलरान आमी आमचे 3 जाणी गेले आमी कावन्सिलर मेळ्ळे कावन्सिलरान आमकां तेजेर आमी मिटींग घेतली हे पयलीं ठरया आतां आमी अशें आमी मुगोळकरांनी सगळ्यांचे पयर ठरयला आमकां हो बंधाऱ्याचे विरोध आहा पंपींग करा उदक खंय रावता आमकां तें लागना उदक आमकां सगळ्यांक जाय हे बंधारे घालपाक गरज ना हो बंधार नाका आतां आमगेलो हो मुगोळकार म्हागेलो आनी हांव मुगोळकार आमकां फूल हेजे ओपोज आहा आनी तुमी केन्ना सांगता हो बंधार नाका पंपींग करा उदक लायक म्हणून न्हंय तशी व्हांवता यू शेपान व्हांवता जेन्ना बंधारे घातलो म्हणटकीर उदक स्टोर जातलें तें उदक स्टोर जालें म्हणटकीर जे जाग्यार यू टर्न येता थंय स्पेस मेळटा त्या जाग्यार उदक चड भितर सरतलें आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार बारीकशी गजाल सांगपाची म्हणल्यार फाल्यां हो बंधारे घातले कारणान उदक आडवतलें उदक आडवलें म्हणटकीर आख्खी फुगतलें आनी मागीर जे कोणाक आमी न्हंयचेर वयताले तिंगा तें वचोंक मेळपाना आतां न्हंयचेर आमकां बारीक गजाल सांगपाची न्हू पूण सांगता जी मानग्याची जी आतां आमकां खूब म्हळ्यार खूब भंय आसता न्हंयचेर तिंचो परिणाम खूब वाडटलो कित्याक तिंका आनी मुखार वचपाक वाट मेळची ना तिंका थंयच मेळटलें थंयच एक जागो आसतलो आनी तेच जाग्यार तेंगेली आनी मुखार आनी खूब वाडटली आनी त्या प्रमाणे जे कोण न्हंयचेर वयतले तिंकाय हेजो परिणाम जावंक शकता आनी कित्याक आनी हो गांव डिवायड जाल्लो हें आयज प्रूव जाल्लें आसा डिवायड जालो म्हणून प्रूव जाल्लो आनी हो करपी कोण हेच लोक आयज ते तर हांगा दिसलेले जाल्यार आमकां उमेद आसलेली काल पयर फाटीं तेंगे बायट पयलो कितें म्हणून आमी लोकां वांगडा आसा म्हणून पूण लोकां वांगडा आसा जाल्यार आयज ही तुमची लोकांची मिटींग तेंच्यांनी आयज हांगा येवचें आसलेलें पूण ते खंय तरी गायब जाल्या आनी अशें कोणाकूय LCD बी पावल्ली आसा म्हाका एक ऑफर येयल्ली LCDची ती आमी हें केलें ना आमी तितून भितर भानगडी ना कोणाक थोड्या खंय LCD पावल्या IPL पळोवपाक आनी ते LCDचे हो बंधारा आयज काम चालू जालां हेजे खातीर पयली मेन गजाल म्हणल्यार आमचो एकवट मेन इम्पॉर्टंट आसा जर आमी हे डिवायड जावपाक लागले जाल्यार हेजो फायदो हे सरकार घेतले आनी आयज जर हो बंधारो जेन्ना हांगा पयली फाटी येयल्लो हांगाच जेन्ना मिटींग जाल्ली सगळे आमदार आसलेले ऑफिशियल आसलेले आनी ते टायमार विरोध जालो बंधारो कॅन्सल जालो आयज परत हो बंधारो येता जाल्यार हितून म्हाका दिसता हितून आमदाराचो हातभार नासतना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा येवपाक शकना हे जर जेन्ना हांगा इन्स्पेक्शन करपाक जेन्ना मिनिस्टर येता सुभाष फळदेसाय जेन्ना काब्राल येता जेन्ना पंचायत स्टॉप ऑर्डर काडटात आनी तेन्ना हे जर हांकां आयकनासतना जर प्रोजेक्ट जर मुखार व्हरतात जाल्यार ही व्हडल्यो बॅग न्हू जर हांकां व्हडले सुटकेसी पावल्या आसतल्यो घरा म्हणून हे लोकांच्या पांयार घरा मोडून जावं लोकांची भाटां बेसां पाड घालून हे प्रोजेक्ट हाडपाक हे मुखार सरल्यात आयज खुबशे लोकांक दिसतले आयज हांगा मिटींग जाता आयज हे सोशल मिडियाचेर वयता न्यूजाचेर वयता खुबशे कमेंट्सूय बी येता कारण लोक अपोज करता हे कित्याक अपोज करता काय हांकां आमकां उदक जाय हे जाय तेय लोकांक कळपाक जाय की हो खरो अपोज कित्याक आमचो अपोज हे उदकाक ना कोणाक उदक दिवपाचो आमचो अपोज ना सगळ्याक उदक मेळपाक जाय आनी आमी तेच सांगता उदक मेळपाक जाय आनी तेजे खातीर दुसरो ऑप्शन आसा हे पंप करून हे न्हंयचें उदक व्हरपाक मेळटा विदावट हो बंधारो जावं हो घालचे पेक्षा आनी ते पंप करून व्हेले जाल्यार हें उदक थंय व्हरपाक इजी पूण हितून कितें जातलें
हितून कमिशन मेळपाना. व्हडलो जो 280 कोटीचो प्रोजेक्ट आहा पळय तो इतलो कोटी मेळोन तितूंतले पर्संटेज मेळोन पयशे मेळपाना. ती पायपाक घालची पडटली. म्हणून हो प्रोजेक्ट हांगा ह्या पंचायतीन हांगा हाडपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. लोकांक कितें आमगे आख्खे रिवर बँकाचे आहा, कादेबाग आनी सोल्या हो आख्खो रिवर बँकाचे आहा. सो हेजे मुखार कितें जाता ते जायते मुखार पावले. आय वॉज नॉट अवेर ऑफ इट, बट आतां तेणी सांगलां न्हू. सो आतां तुमी सगळे बारबोर रावन आमकां हो प्रोजेक्ट नाका हें आमी सरकाराक मातशें पावया पोत्तून. 2 दीस दिलाय न्हू, 2 दिसां भितर कितें सांगतोच या. ओके, आनी कितें आहा हें जाता आमदारा कडेन आमगेले आमदाराक निलेश काब्राला कडेन उलयतले. कशें जालें एक्चुली आज आमदार येवपा आशिल्लो, एक्चुली काल येवपा आशिल्लो, पूण काल WRD मिनिस्टर्स मतदारसंघा येयल्ल्या कारणान ते पावलो ना. आनी आयज सगळे लोक रावताले ताका ती येतलो अशें म्हणून. पूण काही कारणान एक मोल्या एकटे आमचे एक्स सरपंचाचे बापायचे डेथ जाल्या कारणान म्हाका तेणें मॅसेज घातली पूण पावपाना अशें म्हणून. पूण आतां विशय कितें जाला की विशय लोकांचे जे पेशंस आहा जे कितें आशिल्ले ते पेशंस काबार जाल्ले आसा. आतां कितें जालां, आतां आमी अशें थारयलां की सगळे गांवकारांनी थारयलां की फाल्यां सकाळीं तेगे घरा कडेन वचपाचें जर घरा कडेन मेळना, जो खंय अवेलेबल आसा थंय तेका मेळपाचें आनी तेगे आमचे बरोबर आसतलो काय ना हें बंद. आमगे स्टाम मत आसा की हो बॅरेज थंय आमकां नाका, काम इमिडियटली बंद करपाक जाय. आनी आमी एकूच तेका विचारताले हे कामा खातीर तूं आमचे बरोबर आसतलो काय ना. आनी तेणें सो आमचे बरोबर आसा तेणें CMाक कन्वे करचें पडटलें की आमकां आपूण लोकां बरोबर आसा आनी बॅरेज बंद जावपाक जाय. हे तेणें इतकेंच एकूच सेंटेन्स सांगत जाल्यार आमगे विशय क्लोज जाता. दुसरी गजाल हांगसर आमचे कुडचड्या वयले कावन्सिलर आयले, तेवूय फाल्यां काब्राला वचून मेळटले. तेंगेलें तेंच मत आसा. तेच बरोबर आमचे मुगळेचे सरपंच येयल्ले. सो तेंगेलो विशय आसा की तेवूय फाल्यां तेंगे सुभाष फळदेसाय मेळटले. तेवूय सांगतले की आमकां तो हांगसर बंदारान नाका. सो तिनी वटेच्यान आमी वयतले. आनी जे परत जे पळय कितें जाता फायच्यान जे कितें सपोज बंद जालो जाल्यार विशय क्लोज जालो. आनी हितून फाल्यां कांय निस्पॉन्स जायना जाल्यार आमची डिसिजन आसतलें. पंचायतीन ऑलरेडी आमी थाराव घातलेलो आसा की आमी सायडीचेर वचून आमी ऑलरेडी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा. आनी कांय रिस्पॉन्स करूना, डॉक्युमेंट सबमीट करूना, प्रेजेंटेशन दाखोवना, कलेक्टराची ऑर्डर ते फॉलो करना. आमी सगळे जे पंचायत मेंबर्स आसा आनी जे जितकी आमचे बरोबर येतले किंवा गांवकरी आसतले, मुगळेचे लोक आसतले, गादेबागां आसतले, सगळे जे आसतले आमी ते वचून थंय पर्सनली ते काम बंद करता. जे पेशंट्स पळय म्हणटा न्ही ते आयज काबार जाल्ले आसा. दुसरें आसा तो जो प्रोजेक्ट चलता, तुमी केन्ना जे डेडलायन दिला तो स्टॉप करपाचो? आमी लास्ट पर सुद्दां पळयतले. फाल्यां आमी आमदारां मेळटले, ते निलेश काब्राला मेळटले, ते मुगळेचे ते सुभाष फळदेसाय मेळटले. तेंचे आमी कितें रिएक्शन ते पळयतात. नाजाल्यार आमी पंचायतीन ऑलरेडी एक स्टॉप नोटीस काडल्यात. त्या बेजीचेर आमी थंय वयतले. फाल्यां हांव कलेक्टराक इन्फॉर्म करतलो की अशें अशें आसा, तुमी आमकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवचें आनी एक मॅजिस्ट्रेट आमकां हें करचो म्हणून धाडचो म्हणून आमी आमगे डायरेक्टर पंचायतीक कळयल्लें आसा. डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन म्हागे पर्सनल डिस्कशन जाल्लें आसा ह्या मॅटराचेर. सो तेणें सांगलां आपूण तेजी दखल घेता, आपूण जी कितें लेटर आसा ती करतलो. आनी विशय कसो आमी सांगपाचें गेल्यार पळय आमी कायद्यान पळोवन गेले, आमी पॉलिटिकली जे आमचे पार्टी लेवलाचेर गेले. पूण आज अशें दिसता की हें कितें चल्लां काय म्हणून एक सरप्रायज जाता की जेन्ना 95% म्हणटा गांवां आमचे जवळ 110 घरां सुमार आसा. 110 घरांक 4 घरां सोडली. जे 4 घरां कोणची बेनिफिटेड, जेणे हांगा जागो दिल्लो आसा, जे व्हडले फ्रिडम फायटरांनी जे हे म्हणटाले स्वतंत्र सैनिकांनी जे ते टायमाचेर अशें म्हणटाले ते आपल्याक आमी व्हडले सामके हे आज ते सोडले जाल्यार बाकी आख्खी लोकांनी सिग्नेचर बांदलेले आहा. कोणाकूच ते हार्ट ऑफ द सिटी हो बंदारा नाका. आनी इतके आमी सरकाराक सांगलें आसा, क्लियर डिटेल प्लॅन दिल्लो आसा, सगळें दिल्लो आसा आनी हेजी दखल जायना म्हणून व्हडले क्वेश्चन मार्क पडटा. विशय आसा सावडे मतदारसंघाच्या मिराबागा जो बंदार येता जुवारी न्हंयक, हो विशय आसा. आनी हो विशय जो आसा तो गांवच्या लोकांनी ताणून घेतलो आसा आमकां बंदारा नाका म्हणून. आतां WRD मिनिस्टर किंवा WRD ऑथॉरिटी आसा तेणी गांवच्या लोकांक सांगपाक जाय आसलें की हो बंदार येता, लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट येता, काय तो डॅम येता, काय तो मिनी डॅम येता, हें क्लियर करपाक जाय आसलें. लोक संभ्रमा पडले आसा की कितें जातलें, गांव बुडटले. हो फक्त मिराबाग किंवा सावड्डे मतदारसंघा पुरतो हो बंदार ना, तर हो कुडचडे मतदारसंघ सोलिया तो सांगे मतदारसंघ जो आमचो संगमेश्वर आसलो किंवा मुगोळे किंवा तारीपंट ह्या गांवांक सुद्दां इफेक्टेड आसा. म्हणटनी WRD सद्या WRD आयज सुद्दां ग्रामसभेक सावड्डेच्या इश्यू जालो आसा की हो WRD मिनिस्टर किंवा कोण आसा ते लोकांक ग्राय धरता. म्हळ्यार लोकांले पळोवन गेला, लोकांच्या जिवाचेर उठोवन हो बंदार बांदता काय कितें, काय ही स्कीम हाडटा काय कितें. आयज अनेक निर्माण जाल्ले आसा, अनेक लोक जागी जाल्ले आसा, कावन्सिलर जागी जाल्ले आसा.
पंच जागी जाल्ले आसा, सरपंच जागी जाल्ले आसा. आयज मिराबागां आमी पळयतात की मिराबागांक आयज मिटींग जाली आनी ह्या वेगवेगळ्या वाठारांतले मोजकेच जे मेन कार्यकर्ते आसात ते येयल्ले आनी तेंच्यांनी ह्या एका विरोध दाखयला. प्रत्येकान सांगलें आसा की प्रत्येक आमदाराक वचून मेळपाचे, विरोधी पक्ष नेते जे कोण आसा तांकांय मेळपाचे आनी ह्या बंदाराची एकंदरीत जे रूपरेषा आसा ती तेंची कानार घालपाची. आतां हो बंदारो स्टॉप जातलो ना तशें सरकार, कारण सरकार अंत्योदय तत्वाचेर चलपाचें भाजप सरकार आनी ह्या तत्वाचेर चल्लेले हे मिराबागचे सगळे लोक जे आसा ते भाजपमय आसा. आयज पर्यंत तेंच्यांनी लोकसभा आसतली, विधानसभा आसतली, झेडपी इलेक्शन आसतले किंवा बाकीचे जे पंचायत इलेक्शन आसा हे भाजपाच्या जे हें आसा आमी उमेदवार आसा तांकां निवडून हाडले आसा आनी भरघोस अशी मतां जी आसा ते मिराबागच्या गांवच्यान गेल्ली आसा. आयज काँग्रेसवाले प्रश्न करतात की जे भाजप जे आसा ते भाजपाच्याच कार्यकर्त्याचे अन्याय करता, भाजपाच्याच मतदाराचे अन्याय करता काय कितें. ह्या बंदाऱ्या वयल्यान हें सगळें स्पश्ट जाल्लें आसा. आयज प्रत्येक जे नागरीक आसा, लोक आसा ह्या भागांतले जे एफेक्टेड लोक आसा तांकां सुद्दां प्रश्न पडला आसा. सरकार आमचेर हें पांय देन खंय तरी शिरोडे मतदारसंघाक भितर हें उदक व्हरपाक पळयतले काय कितें. तेन्ना लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जर येता ते सांगचे सरकारान किंवा बंदार येता ते सांगचे. लोकांची एकच मागणी आसा की तुमी उदक व्हरा, उदकाक कोणाक हें करपाक जायना, कारण आनीक 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी उदकाक शॉर्टेज जातली. उदका लागून ताणयतात. पूण जे कर्नाटका आमी पळयता, वेगळ्या भागांत पळयतात जेंकां उदकाचो थेंबा लागून वणवण काडटा. आयज हें जर जाय जाल्यार तें तुमकां लिफ्ट करून व्हरचें, पायपलायन घालून व्हरची, पूण बंदारो आमकां नाका. आतां बंदारो नाका करीत लोक गेले आसा. तरी आसतनी सरकार किंवा WRD खातें हें एक्ट जायना. लोकांक प्रेजिडेंशान सोडात पूण लोकां कडेन सादी तेंचे वार्तालाप जायना, हें दुख्खाची गजाल आसा. म्हणटनीक आयज सांगे, कुडचडे आनी सावडे मतदारसंघाचे जे जुवारीच्या ताट्यार म्हळ्यार कटाचेर जी घरां आसा, लोकवस्ती आसा किंवा जे भाट आसा लोकांले हे एफेक्टेड लोक आयज उठून पेटलेले आसा. म्हणटकीर सरकारान हांव चड करून म्हणटा लोकांच्या हेणी की डॉक्टर प्रमोद सावंतान हांगा इन्स्ट्रक्शन दिल्लें म्हणटा ते, पूण डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या लोकांची सगळे एक कंबायन मिटींग घेवची आनी हें क्लियर करचें अशें सगळें टोटल लोकांचें मत आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.